माझं कथासंग्रह वर्सल या पुस्तकाक साहित्य अकादमीचं 2023 पुरस्कार फावो झालेलो असा. म्हाका खूब आनंद असा, कारण ज्यो आम्ही कथा बरयल्यो फाटले 30 वर्ष हांव कथा बरयता, तातूंत हांव ग्रामीण समाज जो आसा, ग्रामीण समाज वेवस्था जी आसा, ग्रामीण समाजाच्यो व्यक्तिरेखा ज्यो आसा, ग्रामीण समाजान जे सुखदुख्ख आसा, तेंच्यो संवेदना आसा, तेंचे त्रास आसा, हालअपेक्षा आसा, अशा व्यक्तींच्यो अशा समाजाच्यो वेदना म्हज्या हांवें कथेंतल्यान मांडपाचो प्रयत्न केला. कारण जो ग्रामीण समाज असता तेका स्वतःचो असो एक अभिव्यक्ती नसता, स्वतःचो असो एक वॉयस नसता, ती तेंचे जे त्रास असा, दुःख असा, तेंच्यो संवेदना असा, त्यो संवेदना म्हज्या कथेंतल्यान मांडपाचो हांवें सातत्यान प्रयत्न केला. आणि आयज ही कथा जी असा, ती कथा म्हजे राष्ट्रीय पावण्याचेर तिका एक भोवमान फावो झाला म्हणटा. हो सन्मान असा कोंकणी कथेचो, हो सन्मान असा भारतीय कथेचो. आणि बरं दिसता, कारण हांवें जी कथा बरयली ती धनगर समाजाचे दुःख व्यक्त करता. हांवें कथा बरयली ती जे वानरमाले असा तांच्यो संवेदना मांडटा. म्हजी कथा असा ती उदांची वॉस काढून विकपी अशा भटक्या समाजाचे दुःख व्यक्त करता. आणि जो माती कडेन जो मनीस, मातयेंतल्यान जो मनीस येयला, त्या मातयेंतल्या मनीसाच्यो एक संवेदना असा, वेदना असा, त्यो खूब लागींच्यान हांवें म्हज्या भुरगेपणासून पळयल्या. म्हजो जल्म सत्तरी वाठारांतलो, रानांतलो, माझेच्या तडे वयलो. आणि तडेवयली जी संस्कृता असा, आणि तडेवयली जी आमची पुरणशेत आसूं, तडेवयले जे शेतवायंगण आसूं, तडेवयले जे त्या वाठारांतले जे कुमेर शेती आसूं, त्या वाठारांतले जे जी आतां स्थित्यंतरां जाता आर्थीक नदरेंतल्यान, सामाजीक नदरेंतल्यान व राजकीय नदरेंतल्यान, ताचो एक वेद म्हज्या कथेन घेवपाचो सतत प्रयत्न केल्लो आसा. ताजो एक भोवमान साहित्य अकादमीन केला, हेजो खूब आनंद म्हाका ह्या वेळाचेर जाता.